Welcome back to Indhuani House. A temple land grabbing complaint from Shilde KPM has reached the Goa government after the PMO and President's Secretariat forwarded allegations of illegal encroachment on Sri Sateri Gramdev Shandurga Devasthan property. The Revenue Department has directed the South Goa collector to examine the case and take necessary action. कंप्लेंट घातली सगळे ऑथॉरिटी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी घातली जेन्ना आमकां एक रिलायबल सोर्सांतल्यान कळ्ळें की अमकी अमकी देवस्थानाची जमीन आहा जी ट्रान्सफर जाला म्हणून कोणाक आनी ते जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन करपाक गेले तेन्ना आमकां एक जाग्यार 1-2-3 खुबश्यो म्युटेशन्सा फायल बी मेळ्ळो त्या नंतर RTI मागून डिटेल घेवन डॉक्युमेंट घेवन आमी ऑथॉरिटीक घातली. सो आतां लेटस्ट एक PMO कडल्यान इन्स्ट्रक्शन येयला की कलेक्टराक गेला चीफ सेक्रेटरी येयला की तुमी तेजेर एक्शन घेवचें म्हणून. सो ह्यो सगळ्याक अश्यो गजाल्यो आमकां खुबश्यो ह्या आमच्या एक केपें तालुक्याक आमी नोट केला. देवस्थानाच्यो जमनी आसा, कोमुदातीच्यो जमनी आसा, खुबश्यो जमनी आहा ज्यो कश्योच हे जाता. पूण आमकां एक आमी सर्टन नोट केलो की देवस्थान जी आसा मेन जे जमनी तांकां एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल लागता, सगळें लागता. जेन्ना डॉक्युमेंट जेन्ना पळोवपाक गेले पळय जेन्ना मामलेदार एक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी बसोन आसता पळय तो म्हाका दिसता पळयनासतनाच म्युटेशन करून दिता की देवस्थानाचें एप्रुवल नासता, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ देवालयाचें कांय एप्रुवल नासता. सो एक क्वेश्चन पडटा की बाबा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ देवालया हे देवस्थानाचो अकाउंटेबिलिटी चेक करता काय ना, कमिटी उबी रावता, कमिटी बाबा ती प्रॉपर तांकां अकाउंटिंग उरता काय ना. आमी सर्टन आतां एक 13,000 स्क्वेअर मिटरची जमीन आमकां एक मेळी घातली. पण तशें पळोवंक गेलो जाल्यार खुबश्यो जमनी आसा अश्यो आनी एक दुसऱ्या देवस्थानाची बी अशेंच नोट जाल्लें आसा की त्यो सगळ्यो जमनी आहा त्यो बिंदास म्युटेशन करून दिता मामलेदार. ती आता ऑर्डर येयल्या ती जमीन एक्झॅक्ट कितली आसा? ही आतां टोटल आमी घातलेली ती एक 13,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. सो तेतून भितर तुका एक जाता कितें अशें एक तेंचो कोण तरी पयलीं एक म्युटेशन जालें पयलीं मुस्लिमाचें आनी मागीर तेजे नंतर तेंचे आनी 2-3 जाण अशी कोण फॅमिली येयले तेंचेय बी थंय घरां बांदलीं, बारीकशे पयलीं खोपयो बांदून थंय रावले, मागीर ती घरां जाली. सो आतां आमकां कित्याक भंय पडला की मुखार बाबा ह्यो गव्हर्मेंट कसल्यो स्किमी हाडटा ना म्हाजे घर स्कीम हाडटा आनी कसली स्कीम हाडटा. फाल्यां हो सगळो देवस्थानाचो जो एसेट म्हणटा आमी तो हांकां दिवपाचो. आतां हांव त्या देवस्थानाचो एक म्हाजन म्हणून हांव मुखार सरलो. म्हाजे कडेन 10 स्क्वेअर मिटरय जमीन ना. पण ही देवस्थानाची जागा भायल्या बरं विकप भायल्या चल्ला. दिवप चल्ला, म्युटेशन केली गेली. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसता तेंचेंय काम आसता हे जाग्यार पळोवपाचें. पूण हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता लोकप्रतिनिधीचेर कित्याक ते वोट बँका खातीर तांकां कांय करूंकच वचना. कित्याक आतां कंप्लेन आमी कितलो टायम घालता, सगळे ऑथॉरिटीक कंप्लेन घालप, फॉलोअप करप, तें करप. जेन्ना एक खंय तरी हें पडटा, प्रेशर पडटा तेन्ना मागीर एक कोण तरी नोट दिता. देवस्थानाच्या कमिटीन अशें काय केलें? देवस्थानाच्या कमिटीक तेन्ना आमी तेन्ना एकदां विचारलें, तें जालें म्हणटकीर त्या टायमार जी कमिटी आहली तांकां विचारलें. ते म्हणपाक लागले आमकां एडमिनिस्ट्रेटरा कडल्यान कांय येयलें ना. तेमी आमकां हो एक तेन्ना नोट दिलो. आमकां त्या कमिटी आतां ही कमिटी आतां नवी आतां हे देवस्थानाची कमिटी आहा तांकां कांय गोश्टी पावल्ल्यो आसा. सो आमकां पळोवपाक जाय त्या कमिटी कडल्यान बी आतां कितें तांकां रिप्लाय वयता तेंय आमकां कळटलें आतां. सो तेमी तेजेर आतां एक्शन घेवपाक जाय. एक्चुअली कितें जालें जाणा आमकां 1-2 वर्सां पयलीं कळ्ळें की शेळडे देवस्थानाची जी जमीन आसा ती एक कोण मोहम्मद म्हणटा तेज्या नांवार ट्रान्सफर जालो म्हणून. सो आमी जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन केलें, RTI मारलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की ती कितल्याशा जाणांच्या नांवार थंय ट्रान्सफर जाला आनी थंय एक इल्लीगल बस्ती जालो म्हणून. आनी जेन्ना ते डॉक्युमेंट वाचले आमी तेन्ना हेंय कळ्ळें आमकां की एक मामलेदार आसलेली, त्या मामलेदारान ती जमीन ट्रान्सफर केला म्हणून. म्हणजे तांकां कांय अप्रुवल ना कांय ना डायरेक्टली तेणी ट्रान्सफर केला. सो तेजे वयल्यान आमी कितें केलें मागीर वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट्सांनी कंप्लेन घातल्यो. मागीर कलेक्टराक कंप्लेन्स घातले आमी, PMOकूय बरयल्लें, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बरयल्लें, सगळ्यांक बरयल्लें. सो मदीं एक नोडल ऑफिसर बी तेणी अपॉइंट केल्लो PMOंतल्यान आयिल्लो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक आनी पुलिसांकय कंप्लेन केल्ली. सो पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन केलें पूण अनफॉर्च्युनेटली पुलिसांनी ज्या मामलेदारान जमीन ट्रान्सफर केली तेजेर कांयच इन्व्हेस्टिगेशन केलें ना. सो हो सगळ्यांच्यानी व्हडलो प्रॉब्लम. सो हेणी एक्चुअली कितें तरी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय न्ही. तेणी डायरेक्टली कंप्लेन फॉरवर्ड केली की आमी इन्व्हेस्टिगेशन न्ही तें इट इज अप टू द एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून ऑफ देवालया. सो तसं जाल्लें. सो आतां कितें केलां की आतां प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कडल्यान एक्शन घेवपा लागून गोवा गव्हर्मेंटाक मेमोरेंडम आयला. सो कितें दिसता एक्शन जातली, कशी कितें जातली अशें? सी प्रॉब्लेम कितें आसा की आमकां एक समज खंय लँड ग्रॅब जालो कितें जालो आमकां कंटिन्युअस ह्यो केसी वर्सान वर्स फायट करची पडटा. आमी कितलीशी वर्सां जाल्यार गव्हर्मेंट कितें म्हणटा, हे इतले वर्सां रावताले आतां ताका म्हाज्या घरा अंडर दिवया म्हणून. कळ्ळें, असलें चलता. सो जेन्ना आमी इनिशियल कंप्लेन घालता तेन्ना एक्शनच जायना. आनी तुमी म्हाजें घर स्किमा ती देवस्थाना जमनीचेर चलोवपाचें
देवस्थाना जमनीचेर हो मोहम्मद म्हणटने आता थंय बस्ती काडला. कशें चलता हें चलपाना न्ही. जेन्ना इनिशियल कंप्लेन घातला तेन्ना एक्शन घेवपा न्ही तुमी. आनी तुमगे गव्हर्नमेंट ऑफिसर अशी कशी जमनी भायल्या भायर ट्रान्सफर करता काय हें नासतना. सो खंय ना खंय गव्हर्नमेंटा कडल्यान डिले आसा. गव्हर्नमेंट मशिनरी भितर करप्शन चल्लां आनी कंप्लेन घालीत जाल्यार गव्हर्नमेंट एक्शन घेयत ना बेगीन. आमकां सगळे कडेन फायट करचें पडटा, सगळ्या कंप्लेनी घालचे पडटा आनी लास्ट मागीर कोर्टात वचचें पडटा. मागीर कोर्टांतल्यान ऑर्डर जाता. हे खंयच्या वर्सां जाल्ली तर बांदप बीन आमी घरा बांद्यावर ट्रान्सफर केलं? ही सी आमकां जे म्युटेशना भितर मेळ्ळे ते अरावंड वेगवेगळे इयर्साचे डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या. स्टार्टिंग फ्रॉम 2000 टू 2022 म्हणल्यार. सो जे लास्ट जे म्युटेशन आसलेलें ते अरावंड 2022 सुमार जाला कळ्ळें. सो ते वेगवेगळे लोकांचे वेगवेगळे डेट्स आसात. पूण हे हितून हे म्हज्या घरांनी स्कीम हितून बसता अशी दिसता तुमकां? ते तेंगे स्किमी भितर कितें आसा की तेणी सांगलें खरें पूण एक्च्युअल पळयत जाल्यार बरीशी घर बसना कळ्ळें न्ही. हांव एक पॉसिबिलिटी क्वेश्चन विचारला की फाल्यां तुमी ही घरां म्हाजे घर स्किमी अंडर घालपाचे देवस्थानाचे. हो क्वेश्चन विचारला हांवें. कळ्ळें तुमकां.